आमी आजोसी आनी मंडूर है दोन विलेजीचे जे प्लॉट्स आसा कदंबा हिल्स थंय आसात. सर्वे नंबर 8 एक व्हडले मेगा हाउसींग प्रोजेक्ट जो चालू आसा तेजेर आमी खूब फाटी उलयल्या, तेजेर खूब कंप्लेनी केल्या, तितून इल्लिगलिटी आसात आनी तरी आसून थंय काम चालूच आसता. आतां आज आमी जे पळयतात फाटल्यान जो आतां त्या सर्वे नंबर 8 एक व्हडलो मेगा हाउसींग प्रोजेक्ट चालू आसा तेजे जे काम चालू आसा तेका लागून आतां तेणी कुशीचो सेटबॅक फाटलो जो कंपाउंड बी आशिल्लो तो वाडयता आनी एक्सकवेशन मोठ्या प्रमाणान केला, तितून माती आनी रबल हे केल्या आनी अशें दिसता की जो तेजे कुशीच्यान एक रस्तो आशिल्लो तो रस्तो सारको सकयल मंडूर पावता फ्रॉम ओल्ड गोवा सायड. त्या रस्त्याक सगळो भराव घातला आनी हांगा तो रस्तो वायड केला. एक्चुली हो इतलो वायड ना रस्तो, इट वॉज अ एक पांयवाट कशी ती आनी ती एक व्हडलीशी म्हटल्यार 4 मिटर सुद्दां नाशिल्ली, म्हणजे एक गाडी बारीक सुट्टाली अशी. पूण आतां जर पळयत जाल्यार हांगा हो व्हडलो रस्तो तयार जाला आनी ही थंयची माती जी आसा ती हांगा हाडून घातल्या आनी हो रस्तो एक्सेस करून मागीर फाटले वटेच्यानूय वचपाक तांचो प्लॅन आसा असो दिसता. आनी ताका लागून म्हाका दिसता पंचायतीक हांवें उलयलो, ताजे पयलीं पंचायतीचे हांगा येवन गेल्या आनीक सरपंचांनी अशें कळीत केला प्रसन्न की आपणें स्टॉप वर्क ऑर्डर तांकां काडल्या. आतां खंयचे एग्जॅक्ट काम स्टॉप वर्क ऑर्डर नोटीस दिल्या हे नकळो, पूण म्हाका दिसता हांगा बेगिनांतल्या बेगीन इन्स्पेक्शन जावं जाय, नॉट ओन्ली बाय पंचायत कोमुंदादीचे, कित्याक ही जी लँड आमी उबी आसा ती कोमुंदादीचो हो रस्तो जो आसा तो थ्रू कोमुंदाद प्रॉपर्टी वयता आनी ही फुडें सगळीं कोमुंदाद सकयल्ली आनी तो रस्तो जर असो एक्सेस करीत जाल्यार ताजे फुडें सकयल जे मेगा हाउसींग प्रोजेक्ट आनिकूय प्लॉट करून विकल्या व्हडले व्हडले तांकां हो रस्तो सगळे मेळून हे कोलायड जावन हे सगळे करतात, इन कोल्युजन करता अशें म्हाका दिसता. हांगसर व्हडलो रस्तो करप मागीर तेजे वयले FIR वाडप हें सगळें चालू आसा. आतांच जर पळयत जाल्यार ह्यो हावजींग प्रोजेक्ट हांगा येद्यो व्हडल्यो बिल्डींग्स तांकां कश्यो मेळ्या, दॅट ऑल्सो वी आर ट्रायींग टू सर्च. इतले एक तांकां परमिशन 4 मजली बिल्डींगो बांदपाक कश्यो मेळ्यो, अरावंड 200 हांगा आसात हिल सारके बरें पयस हें. आनी आतां हें जे फिलींग चल्ला तो रस्तो जर व्हडलो जायत आनी आतां सद्या हो मड थंय भरला थंय कितेंय मुंगळोवपाकूय शकता हॅवी वेहिकल जर वचत जाल्यार, कित्याक थंय सकयल कितें कितें आसा तेन्ना लोक वयतात. पूण हें इल्लिगली जें चालू आसा आनी हे मेगा प्रोजेक्टान ह्या दोंगराची कदंबा पठाराची सामकीच वाट लायल्या आनी हें जर अशेंच चालू उसळत जाल्यार हांगा परत व्हडलो रस्तो जातलो, ताजे कुशीचे बाकीचे हें जातलें. आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कोमुंदादीची लँड जाता तितली एन्क्रोच करता. हांगा कोमुंदाची लँडाचेर कोण रस्तो बांदता, कोण नवो रस्तो तयार करता, कोण आपले प्रॉपर्टीन ते एन्क्रोच करता, कोण ते उजो लायता, हें सगळें चल्लां. कितलेशेच फावटी आमी कंप्लेनी घातल्यात पूण आजून ताजेर कांयच एक्शन जावना. सो पंचायत मागीर कोमुंदाद कलेक्टर आनी फॉरेस्ट हे सगळ्यांनी मिनिमम हे 4 ऑथॉरिटींनी हांगा येवन जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा. हेणी हांगा एन्क्रोचमेंट केलां काय ना तें पळोवपाची गरज आसा. दुसऱ्या कोमुंदादीच्या जाग्याचेर हांणी हाडून डॅब्रीस उडयला, माती उडयल्या, रॉबल उडयल्या, बाकीचे उडयला ते पळोवपाची गरज आसा. ताजे सकयली ताणें अशेंच केलां, ही क्लियर कोमुंदाद रस्तो आसा आनी हाजेर इन्क्वायरी बेगिनांतल्या बेगीन जावं जाय आनी इन्स्पेक्शन जावं जाय. कित्याक फाटल्या फाट हांवें अशेंच तांचे इल्लिगलिटीचें इन्स्पेक्शन मागलें, त्या वेळा वयले पंच मेंबर हांच्या फावराक आशिल्ले आनी ते आमकांच हें करपाक लागले की सगळ्यो गजाली लिपोवंक सोदताले इन्स्पेक्शना वेळार. आमी कितल्योश्योच गजाली जाल्यो ज्यो कंपाउंड बांदलेले आनी ते इल्लिगल आशिल्ले तेन्ना, दॅट वॉज क्लियरली मेन्शन इन द रिपोर्ट. सो रिपोर्ट मागीर आमकां दिवना आनी मागीर आनी NOC घेतल्या कंपाउंडाची. सो हांगा ऑलरेडी अश्योच बांदगडी चलल्या, ह्या कोट्याचो हांगा वेव्हार आसा आनी तितून खूब जाणां तांणी पयशेय वाटल्या असो म्हाजो आरोप आसा आनी ताका लागून तांकां परमिशन एका दिसान मेळटा, कन्वर्जन रोखडें मेळटा, पंचायतीची NOC रोखडी मेळटा आनी बारीक लोकांक हें कांयच मेळना. आनी मुख्य म्हणजे आमचे दोंगर हे काबार जातात. आमचो गांव हो जो कदंबा पठार वयले सगळे दोंगर आशिल्ले हे जर अशेंच चालू उरले जाल्यार हांगा आतां जर पळयत हांगा म्हणजे एक्चुली रान कशें दिसतालें, आतां जर हांगा पळयत जाल्यार तें कांयच शिल्लक ना. म्हणजे इट इज शॉकिंग. हांव 3 पयलीं हांगा आयिल्लो आनी आज जर हांगा पळयत जाल्यार हें कंप्लीट वेगळें पिक्चर आसा आनी रायट फ्रॉम तो ओल्ड गोवाच्यान जो रस्तो तो हेल्थवे कडल्यान तो वायड करीत आसतात. ते कोण वायड करता, गव्हर्मेंट काय केन्ना केल्लो म्हाका दिसना, पूण हो रस्तो मोठो करप, ताजेर डांबर घालप, ताका हें करप हें चालू आसा आनी हें सिरियस प्रकरण आसा. आमच्या गांवच्या लोकांनी, हांव तांचे कडेन मागतां, आजोसे मंडूर नेवरा डोंगरी ह्या गांवच्या लोकांनी हें मातशें सिरियसली घेवपाक जाय, पंचांनी सिरियसली घेवपाक जाय आनी हाजेर ग्रामसभेन येतलेच, पूण आतां एक्शन बेगिनांतले बेगीन जावं जाय, ताका इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. आतां जर तुमी हांगा पळयत जाल्यार आतां आमी आतां एक्चुली आसा कोमुंदाद जी मंडूर कोमुंदादीची लँड आसा थंय आसा आनी तेजे दुसरे वटेन तसो गेल्यार आजोसीचे प्लॉट्स लागता आनी सकयल रोखडी आजोसी विलेज, म्हणजे आजोसी मंडूर एकूच हे कशें पूण कोमुंदादी वेगळ्यो. आतां
ही जी हंगा माती आणि रॉबल आणि उडयल्या ती हांगसली आसूंकूच शकना, हांगसली खंयच काडलेली प्रूव ना कमुंदादीची. आणि थंय जे एक्सकॅवेशन चल्ला, जे ए सर्वे नंबर 8/1D चल्ला, थंय मॅसीव एक्सकॅवेशन तांणी केलां आपल्या फ्लॅट सिस्टम, जे बिल्डींग्स आसा मेगा हावजींग ताजे फाटल्या, आणि ते सगळे हांगा हाडून हांगा डंप केला. आता हाका पयलीं कोमुंदादीन परमिशन दिला काय ना हो पयलो इशू. कोमुंदा तशी अशी परमिशन दिवंकूच शकना, कित्याक इट इज चेंजींग द लँडस्केप. पळोवपाक गेल्यार हांगा ही एक्चुली कांयच नाशिल्लें, इट वॉज जस्ट एक असो ओपन जागो. आतां हांगा इतकी प्रमाणान मातयांनी हाडून उडयलां, आनी स्लोली आय थिंक दे आर एडींग मोर एन्ड मोर, हितून चड आनी चड मातयांनी हांवें हाडून उडोवपाक सोदता. सो हाज्या फाटल्यान प्लॅन कितें आसा हो आमी जर पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या कंपनीन, जी वयर जी कंपनी हे हावजींग प्रोजेक्ट चलयता, ते कितें करतले की आपल्या बाउंड्रीच्यान जो एक्सेस रोड जो आशिल्लो, आतां हांव जो म्हणटालो जो तांणी वायड केला, ते आतां लोकांक दाखोवपाक सोदता की तो आमी रस्तो मोठो करता. पूण ते तशें ना, ते तो रस्तो मोठो करतले, एक्सेस आपल्याक व्हरतले, आनी त्या रस्त्याचे जे मदीं जो थंय एक हें आसा, वॅली कशी आसा आजून, सद्या आजून थंय चडटी आसा, थंय ते रोड कट करतले. थंयच्यान आनी आनी आमकां कोणाकूच येवपाक मेळपाचें ना, सो दॅट ते कितें करता आमकां कळपाना, आनी थंय एक्सेस ना, आनी हे लोकांक पिशे करपाक हेवटेच्यान रस्तो काडून तो पयसुल्यान व्हरतले कोमुंदाद लँडांतल्यान. म्हणजे परत कोमुंदाद लँड एन्क्रोचमेंट जाले, रस्तो बंद जालो, आनी हो सगळो कोणाचे तरी संगनमतान चालू आसा अशें दिसता म्हाका. आनी हे लोकांकूय कळना, लोकांक दिसता हांगा कोण तरी रस्तो करता काय म्हणून आपले बऱ्याक, पूण हो कोणाच्याच बऱ्याक ना. हो रस्तो जो एग्जिस्टींग जो रोड आसा तो रस्तो आपल्याक हाडोवपाचो, आनी एखादे मागीर ताजे फुडें कंपाऊंड घालून तो रस्तो आपूण म्हणटले ते आनी फुडें बंद करतले. आनी हांगा हे मॅसीव फिलींग करून हांगसल्लो लँडस्केप इल्लिगली कोमुंदादीचो जागो बळकांतल्यान मागीर परत वो मदलो जो जागो आसा तोवूय एखादे ते यूज करपाक शकता. सो हे वेळीच आमी सावध जावं जाय, आनी हो इशू हे आतां काम अर्जंट स्टॉप करपाची गरज आसा. आनी ते स्टॉप करना जाल्यार हे सगळें जातले, आनी हांगा लोक चडशे फ्रिक्वंटली येनात, हे केन्ना कितें करीत सांगपाक जायना. हांगा आत्तां थंय लेबर आसा, ताका विचारल्यार कोणें सांगला कोई साब ने बताया म्हणटा, ते आमकां मालूम न्ही हो इधर मट्टी डाल तेका म्हणटा. ताजे वयर थंय JCB मशीन चालू आसा, थंय फातर फोडटात, आनी मोठे मोठे फातर जर तुमी आनीक थंय पळयल्ले हे सगळे हांगा हाडून उडयता. म्हणजे हळूहळू करून हो रस्तो जातलो आनी तांकां थंय वाट मोकळी जातली. त्याच पळय कंपनीचे जे काम चालू आसा, म्हणजे सगळे वटेन जेणी जंय जंय ते जागो मेळ्ळा थंय थंय तेणी आपली ही एक्सकेवेट केल्ली खणले जी पळय माती आसा आपल्या प्लॉटांतली, थंय प्लॉट सारको करपाक प्लेन करपाक ती हाडून हाडून हांगा घातल्या. हांगा होवूय कोमुंदादीचो जागो, आजोसी कोमुंदादीचो जागो हो. जर तुमी आतां पळयत हांगा एक व्हडलें ताक आशिल्लें, आनी एक 2-3 वर्सां जर तुमकां याद आसत हांगा कचरो जो हाडून उडयलो खंयच्यान तरी, तेजेर आमी मागीर हायलायट केल्लो, आनी त्या कचऱ्याचो मागीर इशू जावन तेका स्टॉप ऑर्डर आयली, हांगा सगळ्यांचें इन्स्पेक्शन जालें आनी मागीर तें बंद जाल्लें. आतां हो जो हें जें ताक आशिल्लें, ही जी वॅली आशिल्ली, तिवूय हांगा ते सगळे थंयचे फातर हाडून तुमी येदे येदे मोठे रॉबल, म्हणजे तेणी कशें मशिनरीन हांगा हाडलां आसतलें तुमी चिंतात, एक 300 मिटराचे वयर तांचें काम चालू आसा, आनी थंयच्यान हाडून ते हें सगळीं जी तेंची डॅब्रीस आसा, सगळीं जी माती आसा जी तांकां नाका थंय, ती ते आतां हांगा हाडून उडयतात. एक्चुली थंय प्लॉटारूय तेणी अशेंच केलां, जो आशिल्लो प्लॉट तो स्ट्रेट करपाक तेणी फक्त हाडून हाडून थंय माती आनी कचरो भरला आनी नीट केला, आनी थंयची झाडां हें करून उडयली. आनी हांगा आतां हें नॅचरल जें कितें आशिल्लें तितलेंय ते चेंज करूंक सोदता हो लँडस्केप. म्हणजे मागीर एखादे फुडें हांगा कोण तरी हो जागो बळकावपाक शकता, हांगा डॅवलॉपमेंट प्रोजेक्ट येवपाक शकता. पूण हें म्हाका दिसता सामकें रॉंग आसा, इतके मोठे प्रमाणान हांगा फातर, हांकां परमिशन कोणें दिलें? म्हाका दिसता प्रॉब्लेम हो आसा तो कोमुंदादीचो, कोमुंदादीचे एडमिनिस्ट्रेटर वा कोमुंदादीचे तेंचे कसलेंच लक्ष ना, ते केन्नाच हांगा कोण येनात. आनी गव्हर्मेंटान ह्या कोमुंदाद सिस्टमाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमचे डोंगर जे पयलीं कोमुंदाद सिस्टमान राखून दवरलेले, ती कोमुंदाद आज अस्तित्वात ना. आनी सरकारान जे कोण अपॉयंट केल्या तांकां कितेंच पडलें ना. हांवें कितले फावटी हांगा कसल्यो कसल्यो कंप्लेनी केल्या, फक्त नांवां पुरते येता, ते रिपोर्ट सुद्दां आमकां दिनात. आनी आतां इतको सिरियस प्रकार, म्हणजे हो आतां 2-3 महिने तरी चालू आसतलो, इतको जर चालू आसा जाल्यार हांगा आजून कोणूच कित्याक येना आनी कित्याक एक्शन घेना. हांव सरपंच प्रशांत नायकाचें अभिनंदन करतां, सद्या ताणें करेज दाखोवन आज येवन ताणें स्वता म्हाका दिसता स्टॉप वॉक ऑर्डर तांकां दिल्या. पूण ती स्टॉप वॉक ऑर्डराचो कितें परिणाम आसा हें हांव नकळो. तांचें काम चालू आसा, ते केन्ना येवन हांगा कितें करपाक शकतले? तांची मशिनरी पयलीं जप्त करपाक जाय, कित्याक हें जें जर तांणी काम हांगा इल्लिगल केलां, इट इज बिकॉज ऑफ ती मशिनरी तांणी आपल्या भितर थंय यूज केल्या, आनी थंयच्यान ते हांगा हाडटात. हे जे कितें कायदे आसात ते लावन ह्या कंपनीचेर पयलीं इन्क्वायरी चालू करपाक. मिस्टर वाघ, फाटल्या दिसांनी बरो वाद जालो, शंकर पोलजीनूय
आमचो आमदार आहा विरेश तेका सांगले बाबा तुजे कॉन्स्टिट्युएंसीन पयले तूं पय म्हणून कितें चलता पय तें दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन तूं मागीर पय म्हणून आनी हो एक उदाहरण आहा हिंगा हें जाता म्हणून तर तुमचें कितें आहा म्हाका अजून खबर ना हांगा सांतांद्रेचो MLA विरेश बोरकार येवन बी गेला काय म्हणून खूब पयलीं 2 वर्सां आदीं म्हणजे 2.5 वर्सां आदीं जेन्ना तोवूय आमदार नाशिल्लो तेन्ना तेज्या वेळार जेन्ना हांवें हो June 2020 जेन्ना आमी हो इशू काडलेलो सुरू केल्लो April 2020 कित्याक आमकां जेन्ना ते पयले आमी तेन्नाच्यान हांवें ते RTI घेतल्यो सगळ्यो घेतल्यो तेन्ना केन्ना तरी एक दीस विरेश बोरकार आनी ताचे बरोबर मनोज परब हांगा कित्याक तर आयिल्लो ताणी एक वयर थंय व्हिडियो काडलेलो तो म्हाज्या लक्षांत आसा की हे मेगा हावजींग प्रोजेक्ट जाता भायले लोक जाता ताचेर कितें एक्शन घेवं जाय ताजे फुडें ताणें कितें केल्लें तें हांव नकळो म्हाका खबरूय ना ताजे फुडें आनी ह्या विशयान ताणें कितें RTI बी घेतले वा क्वेरीज घातल्या हांव नकळो पूण आतां जसो गोंयांत खूब एक्टिविस्ट आसात खूब NGOs आसात ते वेगवेगळे कामां करतात प्रत्येकाक जशें आर्जीवालेय पयलीं सगळे कडेन भोंवताले जेन्ना ते MLA नाशिल्लो वा ते सगळे कडेन खंयी वचून कोणाच्याय विरोध वा खंय कितें रॉंग चलता जाल्यार रॉंग वा बाकीचें कितें आसा ते सगळे गैरप्रकार ते उगडकशे हाडटा अशें दिसता आतां शंकर पोळजी तसो ही हॅज एवरी रायट ही कॅन गो एनिवेअर सो फक्त आतां तसोच जो आमचो MLA आसा विरेश बोरकार ताकाय खंय खंय वचपाक MLA हो आख्या गोंयचोय आसपाक शकता तेवूय वयतात पूण सांतांद्रेन लक्ष दिवपाची गरज आसा कित्याक इतके विशय आसात की सांतांद्रेचे विशय हे म्हाका दिसता आनी तो जरी खूब फावटी म्हटले ताजे सपोर्टर की ना आमकां पंचायत करूं दिना हें करूं दिना आतां ही पंचायत RG ची अशें क्लेम आसा आतां हांगा म्हाका दिसता हें बरें पयलीं कितें तरी एक्शन जावं जाय आशिल्ली जेन्ना लोकांनी विचारलां हांवें आतां परत परत पर्सिस्टंटली विचारून आयज दिसभर हांव फायंड आवट केलें आनी मागीर हांगा स्टॉप वर्क ऑर्डर आयल्या पूण ताजे पयलीं इतके दीस हें जें काम चल्लां त्या कामा विशीं कितें इन्क्वायरी केल्या कितें रिटर्न वर्क केलां तें पळोवचें पडटलें हें जर करूं ना जाल्यार इट इज सिरियस कित्याक हें जर तेन्नाच स्टॉप केल्लें इतकें हें कोमून जाय कित्याक आमी कांय हांगा सदां येवपाक शकना कोण ते रिप्रेझंट हांगा येत आसतात तांणी हें पळोवपाक जाय ते RG चें आसूं वा आनी खंयचें आसूं वा पंचायतीचें आसूं सामाजीक जागृती आसपाक जाय जशी शंकर पोळजीक आसा हांव ताका खरेंच मानता की एक बरो सडेतोड उलोवपी भुरगो खंयी वचून न भिता तो उलोवपाक शकता आनी ताणें तेजे सारके भुरग्यांनी वचून कितें कितें हायलायट करपाची गरज आसा आतां हो जो वाद आसता हो तो मातसो अवॉयड करपाक जाय प्रत्येकाक रायट आसा खंयी वचपाक हांव सुद्दां खंय वचपाक शकता उलोवपाक शकता पूण ताका क्रॉस म्हणजे ताका टार्गेट करपाची अशी गरज ना पॉलिटिकली एकमेकाचेर सगळेच हे करतात कमेंट करतात पूण ताका लागून आपणें हें जावं जायना अपसेट जावं जायना राजकारणान पब्लीक राजकारणान अशें कोण कोणाक कितें म्हणत आसतलें येवन म्हाकाय कोणी कितें म्हणटा आसतलो की तूं कित्याक हें करता काय तूं कोण हांगसरलो काय म्हणून हांव MLA ना पूण ज्यो गोश्टी आपल्या गांवच्यो आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसी आपल्या राज्याच्यो राखपाक जाय थंय झगडपाकूच जाय आनी ते मागीर केदी व्हडली कंपनी आसूं ही हांवें इतके म्हणजे इतके कंप्लेन्स आसा फूल पंचायतांच्या बरोबर आशिल्ली त्या वेळार सुद्दां हांवें कंप्लेन केल्या ग्रामसभेन तांचे विरुद्ध हांव उलयलां आनी हे सगळे सेटींग करून खूब जाण फाटी सरतात ते जावं जायना फक्त एक्टिविस्ट आसून कोता येना एक्टिविस्ट खूब फावटी सेटींगूय करता ताका लागून प्रत्येकाची बॅकग्रावंड तपासचो पडटलो पूण हे एक्टिविजम जाय आनी अश्यो गोश्टी नाल्या उगडकीस येनात आतां हे इतके तेंप कोणूच हेजेर कित्याक उलोवना हें हांव नकळो जर उलयला जाल्यार म्हाजे कडेन तरी पावनाशिल्लें पूण एखादो हांगा शंकर पोळजी येवपाक शकता हांव नकळो ताका कोण आमी नकळो तो खंय हे सगळ्यो गोश्टी आयकून तोवूय येता तो येवचे पयलीं कितें तरी एक्शन जावं जाय अशें म्हाका तरी दिसता तर हें पळोवंक शकता तुमी हांगा आतां हे व्हडले व्हडले रब्बल सगळे हे आनी हें तांक आसलेलें तांक पुरयलां हें पुरयलां आनी हें डॅब सगळे ही माती जी त्या प्रोजेक्टाची आहा ती हाडून हांगासर घाल्या हे सायडल्यान सगळें फिलींग केलां हें तांक आहा तें फिलींग जालेलें आहा तर जे भाशेन वागान म्हणलें की पंचायतीन ऑलरेडी स्टॉप वर्क काडल्या इन्स्पेक्शन 18 तारखेर सांगलां तेणें इन्स्पेक्शन 18 तारखेर पूण हेजेर कारवाय जावपाक जाय आनी जे दुसरे डिपार्टमेंट आहा जशे TCP तेणी येवन हिंगासर लक्ष दिवचें पडटा कित्याक हें तांक आसलेलें आमकां खबर आसा जेन्ना मिस्टर वागान हांगासर एक इशू काडलेलो डंपींग जाता हिंगा गार्बेज डंपींग जाता तेन्ना सारकें डीप आसलेलें आनी हें आख्खें फिलींग जालेलें आहा हांवें